attention of the House is drawn as regards among the people concerning numerous accidents occurring on National Highway from Shantinagar to Gandhinagar. Residents living along these routes are particularly worried about the imminent danger to their life and property due to lack of mandatory cash barriers. The accident which took place on Saturday, leaving one 19-year-old boy dead and one seriously injured, is an eye-opener. The step government intends to take to ensure safety of the residents in these accident-prone zones. पयरूच शुक्रारा स्पीकर सर एक ॲक्सिडेंट जालो आनी तातूंत वास्कोचो एक 19 वर्साचो भुरगो मेलो. म्हणजे वयल्यान तो गाडी फास्ट वताली सकयल पडून ती हाजेर घरार मोकली आनी तो एकटो मेलो, एकटो सिरियस आसा. सो थंय फूल स्ट्रेचाक क्रॅश बेरियर्स म्हणटा ते खंयच ना. थंय घरां इतली आसा सो थंय क्रॅश बेरियर्स ना. सो क्रॅश बेरियर्स जाय थंय. स्पीकर सर, आमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय तितकी घेता, बट म्हाका दिसता जे गाडयो चलयता पळय न्ही तांच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज आसा. ज्या स्पिडीत आनी ज्या पद्दतीत गाडयो चलयता ते जर पळयले आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे एक्सिडंट जाता. म्हाजी ह्या सभागृहाक रिक्वेस्ट आसा की सगळ्यांनी अशा पद्दतीचे अवेअरनेस करप गरजेचें आसा. पूण तुमी डायरेक्शन्स दिवचे मातशे नाका.